म्हणजे मोगाच्यानो ब्रदर शरत हांगा देवाचे उतर दिवन आसतना हांव फाटल्यान बसून आयकतालो आनी म्हाका पळोवन एकलो भाव म्हजे सरशें आयलो. हांगा तुमचे मदें बसलो एकलो भाव म्हाका पळोवन म्हजे सरशें आयलो आनी म्हणालो, फादर फाटल्या 6 म्हयन्यांत हांव हुशार ना. फाटल्या 6 म्हयन्यांत हांव हुशार नातलो. पूण आज म्हाका हांगासर देवान येवंक फाव केला. पूण फाटल्या 6 म्हयन्यांत हांव तुमकां मेळोंक ना तरी तुम्ही देवाचे उतर दितना ते आयकूंक हांव येवंक ना जाल्यार सदांय तुम्ही देवाचे उतर धाडलां पळय म्हाका म्हज्या मोबायलाचेर तें वाचून हांव नियाळ करन आनी त्या उतराच्या निमाणे तुमी बरयतात पळय ते म्हाका सदांय वर्ती दादोसकाय दिता फादर. तुम्ही निमाणे देवाचे उतर दिवन निमाणे पळय हर एका दिसा आमच्या मोबायलार धाडटात. गॉड ब्लेस यू. आमी बेसांव मागनासतना तुम्ही हर एका दिसा आमच्या मोबायलाचेर गॉड ब्लेस यू म्हणून धाडटात न्ही फादर. देखो हर एक दिसा देवाचे उतर म्हाका मेळटा फादर म्हणालो. तो भाव तुमच्या मदें आसा, बसून आसा. अशें म्हणटाना भावा भयणीनो, हांगासर आयिल्ल्या तुमच्या पैकी साबार जण म्हाका जावंक पुरो बेजार करिनाकात. संतोष बाबा 1 वर्सा उपरांत मेळटात आनी थोडी म्हाका 2 वर्सां उपरांत मेळटात आनी थोडी म्हाका भौशा 2 म्हयन्या उपरांत मेळटात आनी थोडी भौशा म्हाका हर एका सोनवारा मेळिल्ली तांकां आयल्या. पूण सोनवारा मेळिल्ली ह्या 2 म्हयन्या पयले मेळिल्ली, 1 वर्सा पयले मेळिल्ली, ह्या 2 वर्सां पयले म्हाका मेळोन फाटल्या 2 वर्सांनी सळावळ नातली. आमचे सगळे सदांय संबंध जोडून आसात. तुम्ही चिंतूंक पुरो, आमी हाका मेळोंक ना, आमी हाका फोन करून उलोवंक ना, आमी कोणाय मुखांतरी आमचे रेकार्ड रिगार्ड्स हाका धाडूंक ना. तरी म्हणटा 2 वर्सां जावन आमी हाका मेळना नातल्यारी, पळयनातल्यारी, उलयनातल्यारी, फोन करनातल्यारी आमी हांचे कडेन संबंध दवरना. सांग कशें जाणांगी कशें? जुआंवच्या वांजेलांत 4वा स्वर 23वी ओळ आज आमकां सांगता. भावां भयणीनो, जुआंवचो वांजेल 4वा स्वर आनी 23वी ओळ जॉन चॅप्टर 4 and verse 23. जॉन 4 verse 23. पूण खऱ्या आराधकांनी आत्म्यान आनी सतान खरे आराधक देवाक खरे आराधन करचे आराधक खऱ्या आराधकांनी आत्म्यान आनी सतान बापाक आराधन करचो वेळ येतलो. तो येवन जाला म्हळ्यार आज नाही, पहिल्यांच येऊन झाला. भावा बहिणीनो, जेन्ना तुम्ही वर्सां पहिले येऊन देवाचे उतार ऐकून, वर्सां पहिले येऊन देवाक वळखून, वर्सां पहिले येऊन 7 जण जावन, वर्सां पहिले येऊन तुमच्या आत्म्याची थान भूक थांबवून तुम्ही देवा वळखल्यात, देवासमोर एकवटल्यात आणि सतान आणि आत्म्यान तुम्ही देवाक आराधन करूंक शकल्यात. त्या दिसतावन म्हज्या भावा बहिणीनो, म्हजे कडेन देवाचे उतार प्रकट करच्या हर एका भावा कडेन तुम्ही तुमचो संबंध जोडून घेतला. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. देखून बेजार पावा नाकात. फादर तुमकां आमी मेळोंक ना, तुमकां आमी पळोवंक ना, तुमकां आमी धैर्य दिवंक ना, बेजार करिनाकात. कित्याक खऱ्या निजा देवाक वळखली आनी आत्म्यान आनी सतान बापाचें आराधन करतली. आमी एकवटल्या, एका देवाते आमी एकवटल्या, एका सताते एकवटल्या, एका आत्म्याते एकवटल्या. एफेस घरां बदल्या पत्रांत आमी वाचता 4वा स्वर आनी 4थ्या वळींत 6वी वळ आमकां कितें म्हणटा एक ऐका. एफेशियन्स चॅप्टर 4 verses 4 to 6. आमी सांगलें 7 वैगिनीक म्हणल्यार समजून घेया. देखून तुमी चिंचे नाका, आमी समोर्तींत आसून एकवटल्या, सण सोडा. आमी जातींत आसून एकवटल्या, सण सोडा. आमी एका भाशेंत आसून एकवटल्या, सण सोडा. आमी एका धर्मांत आसून एकवटल्या, सण सोडा. आमी एका वाड्यांत एकवटल्या, एका पिरगजेंत एकवटल्या, एका देशांत एकवटल्या, एका कर्नाटक राज्यांत एकवटल्या, एका भारत देशांत एकवटल्या, सण सोडा.
आज गरजेचे भावा बहिणीनो ते नाही सतांत आम्ही एकवट लावंगे मोगांत आम्ही एकवट लावंगे एका खऱ्या निजा देवात एकवट लावंगे कुरपेंत आम्ही एकवट लावंगे उजवाडांत आम्ही एकवट लावंगे म्हणले सत हेच तुमकांच तुम्ही विचारा निमाने आमकां एकवट आमचे कोणे सांगा निमाने ससनाच्या जिवितांत तुका आनी म्हाका आमकां एकवट आमचे कोणे तुझ्या कोंकणी भाशेन गे सांगा तुझ्या जातीन गे तुझ्या वाड्यान गे या तुझ्या फिरकेचीन गे या तुझ्या राष्ट्रान या तुझ्या देशान गे सांग ससनाच्या जिवितांत तुवें आनी हांवें आमी भागीदार जावंक कसा एकवटान जिवंक कसा आनी तो एकवट तुका आनी म्हाका दिवचो कोणे कोणे सतान आनी आत्म्यान देखूनच हांवें तुमकां आमंत्रण दिलां हांवें तुमकां कोणाचो एड्रेस आमच्या लागीं आसलो तुमकां हांवें आयच्या कार्याचो तुमकां आमंत्रण धाडिल्लो इन्विटेशन तातूंत हांवें कितें पिंत्रायलां कसली देवाची उतरां तातूंत पिंत्रायलां सांगा सांगा उडास करा उडास करा God is spirit and everyone who worships him should worship him in spirit and truth. देव आत्मा जावन आसा आनी कोण ताचें आराधन करता तांणी सतान आनी आत्म्यान ताचे खंयसर या सगळ्या पवित्र पुस्तकान बरोवन घाला देव भास देखून ताचें आराधन करतले आनी भाशेन आराधन करीचे म्हूण खंय बरोवन घाला देव कोंगणी देखून ताचें आराधन करतल्यांनी कोंगणीन ताचें आराधन करीचे म्हणून खंय बरोवन घाला सांगा असं आहे देखून आज तुमच्या मनांत उजवाड रिगलो जाल्यार तो वगडाय नाकात आज तुझ्या म्हणजे आमच्या मोतींत उजवाड रिगता जाल्यार म्हजी भास म्हजी जात म्हजो धर्म म्हजो पंगड म्हजी कितें समर्थ आनी म्हजी कितें संवसाराक सरी जाल्लें संवसाराचे विशय आमकां नाका त्या खातीर आमी वावरिना भावा भयणीनो आमच्या भाशे खातीर आमी वावरिना आमच्या जाती खातीर आमी वावरिना आमच्या कुटुंबा खातीर आमी वावरिना आमच्या संस्था खातीर आमी वावरिना आमच्या देशा खातीर आमच्या राष्ट्रा खातीर आमच्या वाड्या खातीर आमच्या जिल्ल्या खातीर आमी वाडिना सगळ्या मनशा कुळाच्या सरबऱ्यापणा खातीर आमी वावरता देखून आज वो वावर करूंक आज अशें धैर्यान देवाचें उतर परगट करूंक म्हाका सुटका मेळ्ळ्या तुमकां मेळ्ळ्या या ना हांव नेना सतान आनी आत्म्यान देवाचें आराधन करूंक वरांगांतल्यान आराधन करूंक वरांगांतल्यान देवाची स्तुती करूंक म्हाका सुटका मेळ्ळ्या तुमकां मेळ्ळ्या या ना हांव नेना देखून हांव बूक वापरिना मागणें करूंक तुम्ही आनीकी गिळी पाटा बाय पाटा चालती मागणी वाचून उंत मागणी करतात न्ही तुम्ही आनी कितें सांगिल्लें ते शिकयलें तें पाटा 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 करनंत तुम्ही मागणी करतात न्ही केदाळ येता भावा भयणीनो काल केदाळ येता आत्म्यान आनी सतान आत्मा म्हणल्यार देवाक सत म्हणल्यार देवाक आराधन करचो काळ केदाळ येता जाणा जाया एफेस घरां बरयलें पत्र 4 वळींत 6 वळ एफेशियन्स चॅप्टर 4 वर्स 4 to 6 जशें देवान तुमकां दिल्ल्या आपोवण्यान देवान तुका आनी म्हाका रचला मात्र न्ही तुका आनी म्हाका देवान क्रिस्तांव करून रचूंक ना तुका आनी म्हाका देवान हिंदू जावन रचूंक ना तुका आनी म्हाका देवान मुस्लीम जावन रचूंक ना तुका आनी म्हाका देवान एक कोंकणी जावन रचूंक ना तुका आनी म्हाका देवान एक या देशाचो त्या देशाचो म्हूण रचूंक ना भिये नाकात तुका आनी म्हाका देवान मनीस जाल्यार हर एकल्याक देखून आज हर एका भावातय हर एका भयणीतय तुजो आनी म्हजो मनोभाव एटिट्यूड कसो जाय कसो आसा जाय कसो आसा जाय ऐका परतन ऐका
जशें देवान तुमकां दिल्ल्या आपोवण्याक जशें देवान तुमकां दिल्ल्या आपोवण्याक आटापल्या एकच बरवसो तुका आनी म्हाका दिल्ल्या आपोवण्याक देवान म्हाका आनी तुका हर एकल्याक दिलें एकच आपोवणें आनी त्या आपोवण्याक फळो दिवन तुका आनी म्हाका आमकां असो एकच बरवसो. आज सकाळीं हांगा येता येताना म्हाका एक फोन आयलें, फादर तुमी मागून गेल्ले आतां 2 महिन्या पयलें तो भाव कालच्या दिसा 4 वरां अंतरलो. हांवें सांगलें चोम्या तुका अर्गां ताजो बरवसो तुजेर, ताजो शेवट तुजेर. ताका आनी जात ना, ताका आनी भास ना, ताका आनी देश ना, ताका आनी संस्कृती ना, ताका ताजी म्हणलें खंयचेंच ना. जालें संवसाराचें संवसारा सोडून गेलो. देखून तुका आनी म्हाका आमकां आसा एकच बरवसो. कितें तो? तशें एकच पवित्र आत्म्या वरवीं एका पवित्र आत्म्या वरवीं. भावा भयणीनो, तूं आनी हांव हांगा आसली आमी हर एकलीं एका पवित्र आत्म्या वरवीं तुमी सकड एकच कूड जाल्यात. आमी सक्कड एकच. देखून म्हज्या मिसावांत म्हाका पंगड नात. तुमकां आसा जाल्यार हांव कांय करूं शकना. म्हज्या मिसावांत म्हाका जात कात ना. म्हज्या मिसावांत म्हाका ल्हानवड ना. म्हज्या ह्या दैवीक मिसावांत म्हाका दादलो बायल म्हणली एक भेदभाव ना. म्हज्या मिसावांत देवान म्हाका दिल्ल्या मिसावांत आनी मुखार भाव भयणीनो त्या कास्ताचो ह्या कास्ताचो, त्या धर्माचो ह्या धर्माचो, त्या जातीचो ह्या जातीचो, ह्या वर्गाचो त्या वर्गाचो, त्या भाशेचो ह्या भाशेचो, ग्रेस्त या दुबळो, शिकपी अशिकपी, गोरो या सावळो, दादलो या बायल म्हणलो भेद म्हजे थंय ना. म्हाका सुटका मेळ्ळ्या. देखून एकाच पवित्र आत्म्यांत आमी एकवटता. आनी तुमकां सोमेस्तांक आसा एकच सोमी. एक सोमी. हा सभार सांगतात ते आमच्या पोंगडान नात. खरेंच तांणी सांगचे सारखे आमी तांच्या पोंगडांत ना. कित्याक म्हळ्यार आमी सोम्यातय आसा. सोम्याचो पोंगड ना. सोम्याचो पोंगड आसा कोणी केलाय? आमी खंयच्याय पोंगडांत ना. आमी सोम्याच थंय आसा. We are in Christ and we will remain in Christ. Not in any religion, not in any culture. We remain in Christ. आमी एका क्रिस्तांतय एका निजा देवांतय आमी सोम्यातय आसा. एकच सोमी. एकच सोमी. तुमकां दोग आसा जाल्यार वसा तांच्या फाटल्यान. आमी कांय करूं शकना. एकच स्वामी, एकच भावार्थ. एकच भावार्थ. तुमचो भावार्थ हांवें दंडला जाल्यार आतां सांगा कोणी फादर तुम्ही म्हजो भावार्थ दंडळला येयला म्हूण कोणी सांगता जाल्यार उबे रावन सांगा. तुमचो भावार्थ दंडळला येयला की एका खऱ्या निजा देवातय क्रिस्तातय सोम्यातय सोडवंदरातय देवाच्या उतरा मुखान तुमचो भावार्थ इतली वर्सां फाटल्या 16 वर्सां जावन घट केला थीर केला की हे तुमचो भावार्थ कुटके केला दंडला येयला या नाश केला कोणी सांगा. तुमचो भावार्थ आमी गट करचो देवातय मनशातय न्हय. कित्याक म्हजो भावार्थ गट आसा देवातय मनशातय न्हय. जावं बरो तुमचो भावार्थ गट आसा मनशातय देखून तो दंडळला पिगळला आयस तुमचो भावार्थ आयस आयस कँडी आयस्क्रीम कितें जाता कितें जाता सांगा. तुमचो भावार्थ आयस कँडी तुमचो भावार्थ आयस्क्रीम वसा खंय मेळटा जाल्यार वसा काडून घ्या आनी लेवा. एक भावार्थ भावा महिने एका भावार्थांत आमी एकवटला. समर्थ नाही जेजू समर्थ घेवन येवंक ना भावार्थ घेवन. जेजू देवाची खरी वळख दिवन तुका आनी म्हाका आमकां एका भावार्थान गट करूंक थीर करूंक आयला. एकच भावार्थ तुजो आनी म्हजो. आनी
एकच पवित्र स्नान. एकच पवित्र स्नान. लहान भुरगे बाळशे आसता उंगे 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 करताना उदक घाल्लो स्नान नाही. पवित्र स्नान. देवाच्या उतरावरवी तू आणि हांव आम्ही पवित्र जाल्या तर आम्ही देवात जल्माला तो जावन आसा पवित्र स्नान. कोण देवाक वळखून देवाक स्वीकार करून देवा थंय एकवटल्यांत ती नितळ जावन देवा थंय जल्माल्यांत तो जावन आसा पवित्र स्नान. देखून म्हाका आनी तुका आमकां जेजून केलां पवित्र, देवाच्या उतरान केलां पवित्र, तरी आमी जाल्या पवित्र. देखून हाच्या पयलीं एक फावटी शिकवण्यान सांगलां हांवें, तुमची बाप्तिजम सर्टिफिकेट काडून येवन मरोन सांत पेद्रू मुखार वसा, ह्या जेजू मुखार वसा. हें घालें बकरी काडून येवन आयलाय म्हणून का तो. ती तुमकां खंय म्हणी हांगा रेकॉर्डाक जाय जाल्यार ती हांगा संवसारांत. तुझे ते म्हणजे ते आमचे ते पोडाचे 3 सील नाही, भावार्थाची सील. वयसम्या तुका वळखाल्या. हा सतान आनी अज्ञान हांव तुजे सवे एकवटला. त्या दाळा सीदा निट्ट कोणी आड्यानात, आड्योंक बी येतात. सीदा निट्ट. देखून एकच सोमी मुखार ऐका. एकच सोमी, एकच भावार्थ, एकच पवित्र स्नान. एकच पवित्र स्नान. एकच देव, तो एकलोच सोमेस्तंचो बाप. एकच देव. भावा बहिणीनो, हांवें फाटल्या 16 वर्सां हांव केल्ली सेवा एका निजा देवाची, दोगांची न्ही, आनी कितेंकच दोगांची करना. एकच देव. ते एका देवा विशयांत, खऱ्या देवा विशयांत, मनशा कुळाच्या देवा विशयांत, क्रिस्तावांच्या देवा विशयांत न्ही, एक सगळ्या मनशांनी जाणा जायचे त्या देवा विशयांत. एकच देव. तो मुखार सकडां प्रास्तो व्हरतो. सगळां प्रास्तो व्हरतो. देखून हांवें सांगलें न्ही, जेत नाही हे सत म्हाका उगड्या पेन जाला त्या घडये येता म्हाका कोणी व्हरते नात ह्या संवसारांत, कोणी लानी नात, भियेनाकात. हांव ल्हानांतल्या ल्हाना सांगाता बसून जेवता, व्हडांतल्या व्हडा सांगाता एक सारकी बसून जेवता. कोणी ल्हान आयल्यार सकला बस म्हणना, म्हजे सांगात वयर बस म्हणटा. आनी कोणी व्हड आसल्यार तूं तिके मुखेल स्थाना बस म्हणना. मुखेल स्थान ताका, महिमा ताका, वडवीक ताची. देखूनच त्या सिद्धांतान आमी, त्या कानुनाकाल, त्या नियमाकाल, त्या उद्देशान आमी समेच्या सेवेंत आसा. देखून हांगा आसा. ना जाल्यार वडील ब्रदर शरतान सांगल्या प्रमाणे बरें करोडांनी करसून बांदल्या रावळे राणी, मनशांनी बांदलेल्या रावळे राणी. काली काही सकाळी एक घडी या थोडेपटी वर्साक थोडेपटी मात्र येवन उबे रावन हांव एकच देव, ताजे बागर दुसरो ना. आसोंक नुजो आसा जाल्यार तूं पिसो. तुजो म्हजो एकच देव. देखून आमचे सगळे टीव्हीचे प्रोग्राम येता, 1 गॉड अँड 1 पीपल. एक देव, एक परजा. 1 गॉड 1 पीपल म्हणजे एकच देव आणि एक. आम्ही वावरचे त्या खातीर सांपावला बरी. सर्वांचो तो एकच देव, तो सर्वा मुखांतर वावुरता. सर्वा मुखांतर वावुरता. म्हाका मात्र न्ही, ताका मात्र न्ही, तो सर्वा मुखांतर वावुरता आनी सोमेस्त थंयची येता. कळ्ळें गे. खंयच्या दैरान तूं म्हणटाय तो त्या कास्ताचो, वो ह्या कास्ताचो, वो पोंगडांत ना, वो समर्थीन ना. खंयच्या दैरान म्हणटाय देवाचो उतार सांगता सोमेस्त ताचो बाप, तो सकडांतय सकडां प्रास्तो व्हरतो. सकडांतय जियेता. हें सत उगडा पेन जाल्ल्या दिसातावन भाव भयणीन घडयेतावन देखून आता पाठी वसा जुवांच्या वांजेलांत 4वा स्वर 21वी ओळ. जुवांचो वांजेल
14वा स्वर आणि 21वी बोल. John 4:21. John 4:21. जेजून तिका म्हळे, जेजून सामारियाच्या स्त्रीक जुदेवाच्या कास्ताची न्ही ती, जुदेवाच्या पोंगणांतली न्ही ती. सारकें समजून घेया. सामारियाच्या स्त्रीक लागीं जेजू उलोवन कितें म्हणटा? मुझे उतर सतमान बाये. कितें म्हणटा? वास. मुझे उतर सतमान बाये. कितें म्हणटा? कितले पटी सांगता तितले पटी वास. मुझे उतर सतमान बाये. कितें म्हणटा? मुझे उतर सतमान कितें म्हणटा? मुझे उतर सतमान बाये. मुझे उतार सतमान बाये. कान आसले ऐका. हांगा कोणाक कान आसात ती ऐका. जेजू कितें म्हणटा? मुझे उतर सतमान बाये. येदोळ म्हणसर कोणाच्या उतराक तुम्ही कान दितल्यात? येदोळ म्हणसर या घडयेपर्यंत कोणाच्या उतरांक कान दितल्यात? कोणाच्या खोबऱ्यांक कान दितल्यात? कितें कितें नाका जाल्यार बरयल्ल्या त्या पत्रांक कान दितल्यात? गटपां करणं नांव पाड करच्यांक तुम्ही कान दितल्यात? आतां जेजू तसल्यांक कितें म्हणटा? कितें म्हणटा? मुझे उतर सतमान बाये. कितें म्हणटा? सगळो संवसारात पुसू केल्या रे. म्हाका देता उतार ये. मुझे उतार सतमान बाये. मुझे उतार सतमान बाये. आणि घेतात की पटवून पडतात की पटवून पडतात हे. कालच एकली बहीण म्हाका मेळ्ळें म्हणाली, फादर हांव थंय गेल्ली, म्हाका आपयले, म्हाका बसयले, म्हज्या कानान पुसू केले, नाका जाल्ले पळय सांगलें. हांवें म्हळें सीधा सर जाल्लें. बरी कबार म्हळ्यार इस्सगी. तुका देवान विसरून काडला परगट करूंक बरी कबार म्हळ्यार इस्सगी. आयिल्ल्या गेल्ल्या लोकांक आपोवन बसोवन पुसू करणं, चाडयो सांगून नांव पाड करूंक इस्सगी तुका देवान दिल्या पदवी बरी कबार परगट करूंक. वय फादर सांगाचे आसले, हांवें इसारीचे आसले नेंगी आनी पटी सोडिना म्हणाली. मुझे उतार सतमान बाये. जेन्ना तूं आनी हांव भावां भयणीनो ताचे उतार सत म्हणटाव आमी स्वतंत्र जाता. जेन्ना तूं आनी हांव ताचे उतार सत म्हणटाव सतान आमी ताचें आराधन करूंक शकता. जेन्ना तूं आनी हांव आमी ताचे उतार सत म्हणटाव आत्म्याची कृपा जोडून आत्म्यान आमी कितलोय वेळ जाल्यार, कितलोय काळ जाल्यार, कितले दीस जाल्यार ताची स्तुती करूंक शकता. हांव तकोंक ना भावां भयणीनो. इल्ली पुरासन जावं पुरो कुडीची. कित्याक म्हळ्यार दीस रात, कालची रात, परची रात, फाटलो सगळो हप्तो, सगळी रात म्हणल्यार बरी आमी वावर करनासले. हांव कुडीची पुरासन, आत्म्याची पुरासन ना. काल हांगा 2 जनरेटर चलतली आनी वेल्डिंग चलतलें आनी सगळें काम चलतलें जाल्यार आमी 3 वरां 10 तो 1 वर पर्यंत हांगाच येतो हॉलांत कोयरांत बसून 3 वरां आत्म्यान आनी सतान आमी काल मागणें केलां. येत्त जाग्यार जनरेटराचो आवाज, हांगा वेल्डिंग मिशिनाचो आवाज, ताच्या नंतर वयपुले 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 पात्तले पात्तले म्हणून बोमारचो आवाज. पूण आत्म्यान आनी सतान आमी सोडून दिवंक ना, सोलोवंक ना. बूक वापरूंक ना, भियेनाकात. बरोवन हाडूंक ना, वापरिनाका, भियेनाकात. ते दाळा मात्र खऱ्या निजा देवाक तूं आनी हांव आमी वळखलेल्या वेळार आमी आत्म्यान ताची स्तुती करूंक शकता, आत्म्यान ताका वाखाणूंक शकता, आत्म्यान ताका आराधन करूंक शकता. कित्याक सत उगडापें जाल्यार मात्र साथ दिव. तें बरें आमकां नाका, तें बरें आमकां नाका. ते बरें पिशे हात वयर घालतात, हाल्लेलुया म्हणटात, प्रेज द लॉर्ड म्हणटात. तांकां प्रेज द लॉर्ड, आमकां पेज जेवल्या पुरो. जेन्ना सत जाणां जाता आत्म्यान आमी प्रेज द लॉर्ड न्ही, हालेलुया न्ही, थंय रावन सगळ्या मुखार देवाक हरसूंक नांव वाडूंक पावता. भियेना हांव. देखून
मुझे उतार सत मन बाये म्हणालो जेजू मुखार ऐका. ह्या दोंगराक जावं खंयच्याय दोंगरार जावं जेरुसलेमाक जावं वा जेरुसलेमाक जावं वसनासतना आराधन करचो वेळ येवचो जालो. ऐकले कितली जाणां नात हांगा तुमी 2 वर्सां लिपोन बसल्यात. वसनाकात ताका भायर घाला. काल एकली म्हणाली सिस्टर एकली आयिल्ली हांगा म्हाका मेळूंक. सिस्टर तिचे कडेन थोडी म्हणटात की तो भायर गेला. ताका हिने म्हणलें की तो भायर वसोंक ना ताका भायर घाला. एका सिस्टरान हांगाच येत्त जाग्यार भेट दिल्ली म्हाका 2 दिसां पयलें. थोडी आमच्या कोडयाळान मंथनाच्या कुटुंबांतले म्हणटात खंय थंय वचनाकात तो भायर गेला. हिने धैर्यान सांगलें तो भायर वसोंक ना ताका भायर घाला. पूण हांगा कितें म्हणटात जेजू संवसारांत तुका तो वो ही तुयें म्हणटात वचनाकात म्हणटात. हांगा कितें म्हणटात जेजू दोंगराक वेची गरज. ह्या दोंगराक जावं खंयच्याय दोंगरार जावं जेरुसलेमाक जावं वा जेरुसलेमाक जावं वसनासतना आराधन करचो. वसनासतना तुमी ते कोटेशन देवाचे उतार उडास करा. अशें बरोवन घाला दोंगराक वेची गरज ना जेरुसलेमाक वेची गरज ना म्हणून थंय बरोवन घाला. तुम्ही म्हणटात अंगात तेजे. पहिले सांगा आमकां अज्ञान आनी सतान देवाचें आराधन करूं शिकया. वडल भावा शहरांत सारकें देवाचें उतार दिलां आमकां. अज्ञान आनी सतान भावा भयणीनो कितल्या जाणांनी आमकां शिकयलां. आतां तुमी आमच्या शुक्राच्या विनवणेच्या पोंगडाक येया. पयलें तोंड उक्तें करून पियेतलीं. पयलें एक शब्द उलोवंक पियेतलीं. आतां 3 वरां आमी कशें मागता कसो वेळ पाशार जाता हर एकली मागूंक शिकल्यांत. सतान आनी अज्ञान उलो मारूंक शिकल्यांत. बरोवन हाडिनात. आमचे जायते जाण आसात 1 हप्तोभर बरोवन घालतात मागीर येवन वाचतात तकडांक. आमचे शर्माव तेच जाल्यात. पेजी बरोवन हाडन मुखार दवरन काणयो सयत बरोवन हाडून वाचतात. तरी खंय आसा सत खंय आसा आत्मो. देखून सतान आनी अज्ञान भावा भयणीनो आमी देवाची स्तुती करीची जाल्यार मुझे उतार सत मन बाये म्हळें कोणे. देखून आज तूं आनी हांव आमी सतान आनी अज्ञान देवाचें आराधन करी आशेतां जाल्यार मुझे उतार सत मन बाये म्हणटा जेजू. फाटल्या 16 वर्सांनी हर एका म्हयन्यांत हर एका दिसा हर एका घडये म्हणल्यार बरी पुरो आसा म्हणल्यार म्हाका बघाना. कित्याक आमी खंयचे वाचूंक या बरोवन हाडूंक वचना. कोणाय सांगात आमी केदाळे खंयच्याय जाग्यार घरांनी अज्ञान आनी सतान आमी मागता. अज्ञान मागचें म्हळ्यार सतान कितें मागचें म्हळ्यार कितें. आतां अज्ञान मागच्या पयलें भावा भयणीन आमी 7 जाणां जाय नाजाल्यार अज्ञान मागूंक जायना. कोण 7 जाणां जाता हांगासर 7 थीर जाता. हांगासर तें 7 एका मोर भशेन पडटा. त्या दाळा मात्र आमची दिश्ट ताचे थंय मात्र केंद्रीकृत जाता. देखून हांवें म्हणचे पयलें हांगा समान जाल्यार सगळें समान जाता. जायत्या जाणांक हांगा लूज सो नो यूज. देखून हांगा सारकें जायचें जाल्यार एकच वाट देवाचें तूं कायतेन्स म्हाकाय हांवें कितें चिकन करी करून मोगाच्या पुता पोडी वाटून रागाच्या पुता हाडा वाडल्या बरी न्ही. देव तशें वाडिना. तूं काय तेन्स म्हाकाय तें बदलना. 7 तुका आनी म्हाका कोणायकी बदलना. कित्याक म्हळ्यार देव 7 जुआंव सवांजेल अवस्वत 3
वळ 33. जॉन 3:33. जॉन 3:33. जो कोण ताची साक्ष स्वीकार करता, कोण ताची म्हळ्यार जेजूची साक्ष, जेजूचे उतार स्वीकार करता, तो देव सत्यवंत म्हूण रुजू करता. देव सत्यवंत, देव सत. देखून भावा बहिणीनो, हांवें तुमकां सांगलां, साबारपटी तुमी आयकतना आसतात. हांवें तुमकां कळीत केल्ली गजाल, म्हाका सत उगडापें जाल्लें 33व्या वर्सा म्हज्या जिणेच्या. When I was 33, I was set free by John 3:33. म्हणचे हांवें केदाळे. When I was 33, I was set free by John 3:33. शरात की 33 जातानंतर सत उगडापें जालें गे. बहुशा ती 33 आहा पळय, 33 सांपावला की 33 जाताना बहुशा उगडापें जाल्लें. कित्याक म्हळ्यार 33 वर्सांच्या प्रायर जेजूक 33 वर्सां भरतना सत संपूर्ण जाल्लें. ह्या संवसारांत सत जेजूक 33 वर्सां भरतना संपूर्ण कांयक पावल्लें. आनी तें देवाचें उतर कितें म्हणटा, जॉन 3:33. जो कोण ताची साक्ष स्वीकार करता, कोण ताची साक्ष, कोण देवाचे उतार, जेजूचे उतार स्वीकार करता, तो देव सत्यवंत म्हूण रुजू करता. ताका तिका तांकां देव सत्यवंत म्हणलें समजता, कळटा. देव सत, देव सत्यवंत. देखून आमी ल्हान आसतना शिकल्या भावार्थाचें विधान. तुजो भावार्थ जोडीचें जाल्यार एक विधान दिलां तुका, आयदान न्ही. आमी आयदान काणयेन भोंवता. तुजो आनी म्हजो भावार्थ तीर करूंक, तुजो आनी म्हजो भावार्थ घट करूंक आमकां विधान दिलां. देखून आमी म्हणटा भावार्थाचें आतां म्हणा भावार्थाचें विधान म्हणा न्ही. हे म्हज्या भोब मारूंक कळटा तुमकां. खंय कालें गुड्डयली, हे म्हज्या देवा. आक्लासाच्या वेळार हे म्हज्या देवा. पीड आयल्यार हे म्हज्या देवा. सकट समासताना हे म्हज्या गोवा. देवाक जागो ना. हे म्हज्या देवा सांगा. तो सत्यवंत जाल्यार तुमी सत नेनासल्यांक कित्याक पात येतात? देव सत्यवंत जाल्यार सत नेनासल्यांक, सत परगट करिनासल्यांक, सत मानून घेनातल्यांक, सत खंय आसा म्हणलें समजनातल्यांक कित्याक तुमी मानून घेतात? देखूनच हांव काल सत्यवंत देवाक मात मानून घेता. सत्यवंत म्हणल्या देवाक, ये म्हज्या देवा तूं सर सत्यवंत. 100%, 100% म्हाका तें देवान कळीत केलां. तो सत म्हणून. ताजे भायर दुसरो कोणी ना, ताच्या उतरां भायर दुसरें सत ना. देवाचें उतार सत. जॉन 8:31 and 32. जुआंचो वांजेल आवसवर 8 वळ 31 आणि 32. जॉन 8:31 and 32. आपणाक सत म्हणतल्या जुदेवांक, जर तर तूं सत्यवंत देवाक मानताय, कोण ताका सत म्हूण मानतात, तसल्या जुदेवांक जेजू कितें म्हणटा? जेजून म्हळें, म्हज्या उतरांक तुमी खाल जावन चलशात देखून हांगा बसलेल्या कोण जेजूचे उतार सत मानता, हांगा बसलेल्या बायलांक तशेंच दादल्यांक, व्हडांक तशें ल्हानांक जेजू कितें म्हणटा? म्हज्या उतरांक तुमी खाल जावन चलशात म्हज्या जाल्यार, उतरांक तुमी खाल जावन चलशात जाल्यार तुमी म्हजे खरे शिस्त तुमी जातल्यात. म्हजे खरे शिस्त जातल्यात. तुमी सत जाणां जातल्यात. पळयानी गे, सतान आमी देवाचें आराधन करीत तर भावा भयणीनो, आमी सत जाणां जायचय. तुवें आनी हांवें आमी सतान देवाचें आराधन करीत जाल्यार तुवें आनी हांवें आमी सत जाणां जायचय. देखून म्हजें उतार सत मानतल्यांक कितें म्हणटा जेजू? तुमी सत जाणां तुमी सत जातल्यात जाणां जातल्यात. आनी सत तुमकां सुटका दिताले. कोण तुमकां सुटका दितले? कोण?
शीत ऊन शीत सांबार सांगत जेवले ऊन शीत वैमू निंगी ना ऊन मस्तले कडी सांगता जेवले शीत वैमू दुकरा मासा सांगता जेवले शीत कोण तुका आणि म्हाका सुटका दिता वास निमान किती वाचले तुम्ही 7 जाणां जातल्या तुम्ही देवाचे उतार ऐकून 7 जाणां जातल्यात आणि 7 तुमका सुटका दिताले 7 तुमका सुटका दितले तुमका सुटका जोडूंक एकच वाट भावा बहिणीनं चळवळी नाही स्ट्राईक नाही प्रतिभटने नाही पातोर उडवायचे नाही बॅनर घालचे नाही या पेपरांनी काळे फैस करचे नाही तुका आणि म्हाका 7 जाणां जावंक एकच वाट सांगा देवाचे तुका आणि म्हाका सुटका जोडूंक एकच वाट 7 आणि ते 7 म्हाका आणि तुका आमकां उगडा पेन जाल्ल्या वेळार भावा भयणीनो म्हजे सांगता तुमी न्ही म्हजे सांगता सगळो संवसार सांगता म्हणून देवाक एका मनाची जावन एका काळजाची जावन एका भावार्थांत एका भक्तेंत एका भरवशांत आमी मागोवंक शकता आणि ते जावन आसा आमचें काम आणि ह्या जाग्यार आज हांगा हॉल भरला आणि फाटल्यान कदेलां घालूंक थंय जागो ना वतान घालीचे देखून थोडे चिंतू इतलो उबार काल्या बांदला बा ह्या खातीर की हांगा पावन येतल्या वेळार आनी कुटसूंक ते शिलान माटो वाडा जाय सडा जाय हे मंदिर न्ही बेनाका मंदिर हे म्हाका एक दीस एकल्यान कुलशेकर तावन एक फोन केले फादर म्हज्या पुता कोणी सांगलें खंय तुमी सगळ्यांक घरां बांदून दितात म्हणून तुम्ही सगळ्यांक घरां बांदून दितात खंय वय की फादर आमी दुबळी फादर भाड्याच्या घरा आसा फादर आमकां एक घर बांदून दिया फादर हांवें सांगलें कोणें सांगलें तुका न्ही म्हजो पूत आयलो ताका ताच्या फ्रेंड्सांनी सांगलें खंय फादर जेरी सगळ्यांक घरां बांदून दिता म्हणून देखून आमी दुबळी फादर आमकां कांय आदार ना फादर भाड्याच्या घरा आसा फादर आमकां बांदून दिया फादर हांवें सांगलें तुका सांगलें तें सत तुका सारकें सांगलां पण तुका समजूंक ना फाटल्या 16 वर्सां धांवन हांव घरां बांदून दीस आनी रात हांव घरां बांदूनच आसा मनशान रावची न्ही देवान रावची म्हळ्यार प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मनशाक रावूंक न्ही देवाक रावूंक देवाची तेंपलां देखूनच ह्या जाग्यार देवान म्हाका उगडापें केलां हें 7 हांगासर देवाची तेंपलां बांदूंक आमकां काम दिलां देवाची तेंपलां हांवें आनी तुवें आमी बांदूंक हांगासर आमकां देवान काम दिलां देखून म्हणजे सांगता हांवें मेस्त आयल्यात ब्रदर शरत एक मेस्त ब्रदर जॉन प्रसादान एकलो मेस्त भयण रिटा आनी एकले मेस्त्र लेडी मेस्त्री भाऊ विन्सी आसा सुमार जाणांक आनी आसात आनी घेतात काम चड जाताना मेस्त चड जायचे वय मग हांगा हें काम वेळार जायनातल्या वेळार आमच्या कॉन्ट्रॅक्टरान किरणान पयलें 4 जाण मेस्तांक घालताना एक दीस म्हणटा आज 9 जाण फादर आज 8 जाण फादर फाल्यां 12 जाणां काडटा फादर कित्याक सायबा काम चड आहा न्ही फादर ओ त्या दाळा म्हाका समजलें हे मनशांनी करच्या कामाक आमी मेस्त चडयता हेल्पर्स चडयता देवाच्या कामाक आमकां मेस्त आमकां हेल्पर्स आमकां सेवक जाय की नाका सांगा तुमकां काम येना देखून तो तुमकां मुखार येवंक नाका वसा ट्रेनिंगा वसा देखून भावा भयणीनो जें कितें आतां आमी आयकलें जिजून म्हणलें उतरां म्हज्या उतरांक तुमी खाल जशात जाल्यार तुमी म्हजे खरे शिस्त जातल्यात आनी तुमी 7 जाणां जातल्यात आनी 7 तुमकां सुटका दिताले 7 तुमकां सुटका दितले आमी 7 परगट करना सावन आनी ते 7 परगट जायचे जाल्यार भावा भयणी तुमी म्हणून पुरो तुमी 7 सांगायचे जाल्यार अशें सांगायचे फादर 7 सांगूंक जायना तुमकां न्ही 7 सांगूंक जायना गी आतां 7 म्हळ्यार कितें
सत परगट जायचे जाल्यार सत तुका आनी म्हाका आमकां कळीत जायचे जाल्यार कितें जायचें? मॅथ्यू 24:14 सांगता. मातेवाचो वांजेल अवस्वर 26 आनी ओळ 14. मॅथ्यू 24:14. सत तुका आनी म्हाका, सत मनशा कोळाक, सत हर एकल्याक कळीत जायचे तर आमी कितें करीत जाय का? आनी सोमेस्त परजांक सत कळीत जावचे खातीर परतून वाच, 3 पोटी वाच. आनी सोमेस्त परजांक सत कळीत जावचे खातीर आनी सोमेस्त परजांक सत कळीत जावचे खातीर समेस्त परजांक समेस्त परजांक समेस्त परजांक गाडवांक गाडवांक मू हा तुम्ही परजा नाही ने आम्ही गाडवाने निंगी बस म्हणल्यार येता, बस म्हणल्यार बसता, काल नाही म्हणटात. कोणाच्या हातात आम्ही सगळी गाडवा कन मार नावड येतात तुका आनी म्हाका निंगी. समेस्त परजांक सत कळी जायचे जाल्यार राजाची ही सुवार्ता सगळ्या संवसारार परगट जातली. राजाची सुवार्ता सगळ्या संवसारार परगट जायचे. तरी सत कळी जायचे तर कितें जायचे सांगा? सत कळी जायचे तर कितें जायचे? राजाची सुवार्ता, राजाची सुवार्ता. तरी सतान आमी देवाक आराधन करीचे जाल्यार राजाची सुवार्ता, राजाची सुवार्ता सगळ्या संवसारार परगट जातली. नाजाल्यार तुम्ही सतान देवाचे आराधन करू शकनात. नाजाल्यार सतान कोणी देवाचे आराधन करू शकनात. पहिले देवाचे उतार परगट जायचे, राजाची बरी खबर परगट जायचे. देखून देवाचे उतारच सत भावा बहिणीनो. देखून तुवें आनी हांवें आराधन करीचे जाल्यार सत जाणां जायचे. आनी सत जाणां जाल्ल्या वेळार कितें जाता? तुवें आनी हांवें आमकां सत कळी जाल्ल्या वेळार कितें जाता? आमकां सुटका मेळटा. सुटका मेळ्ळ्या वेळार तूं बंदत आसाय. सुटका मेळ्ळ्या म्हणल्यार अर्थ बंदत आसाय, गुलामाकाल आसाय, गुलामपणांत आसाय, उठबोस करता कोणाच्या मनशाच्या मुठींत आसाय. सुटका मेळ्ळ्या जाल्यार तूं स्वतंत्र मू पळय की न्ही. सतान म्हाका सुटका दिल्या देखून हांव स्वतंत्र, देखून स्वतंत्र जावन देवाचे उतार परगट करता. कोणाच्या मुठींत आसून न्ही, कोणाच्या गुलामपणांत न्ही, कोणाच्या उठबोस करच्या खंयच्याय बंदनेंत हांव ना. तुम्ही आसा जावं पुरो, कित्याक सतान म्हाका सुटका दिल्या. अशें म्हणटाना भाव बहिणी तुम्ही चिंतू नाका हांवें कोणाकी मुठींत दवरला म्हणून. कोणी आहात की म्हज्या मुठींत सांगा? कोणी आसात की तुम्ही म्हज्या मुठींत? कोणाकी तुमच्या पैकी कोणाकी उठबोस करता घेऊ केल्यार म्हाका सुटका मेळूंक ना म्हणून जालें. देखूनच भाव बहिणीनो सत जाणा जाल्ल्या वेळार, स्वतंत्र जाल्ल्या वेळार सतान आमी देवाचें आराधन करतना, सत आमकां उगडापेन जाल्ल्या वेळार पवित्र आत्म्याची येणे आमकां मेळटा. जुआंव वांजेल 16 बोळ, John 16:13. जुआंव वांजेल 16 बोळ. जेन्ना सत तुका आनी म्हाका उगडापेन जाता, पवित्र आत्म्याची येणे आमकां जाता. एका सताचो पवित्र आत्मो आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक वन पायतलो. पळय न्ही, संपूर्ण सताक तूं पावलाय तर पवित्र आत्म्याचे येणे तुका लाभला. संपूर्ण सताक तूं वचून पावतना पवित्र आत्मा तुजे सवे आसा, तो तुजे थंय काम करता. देखून संवसारांतले कोटे आत्मे तरतरतात, भियेतात, कौज येतात, धरणीर तांचे पाय कांपतात, पण आमच्या कांपनांत घट्ट रावल्यात. आमी कांपना. कित्याक सताच्या पवित्र आत्म्यात देवाचे उतार सत मानलेल्या वरवीं सताचो पवित्र आत्मा आमचे थंय वावुरता, काम करता. देखून त्या आत्म्याचें प्रेरण आत्म्यान दिलें ती देणी, आत्म्याची कृपा. साबार जाणांनी साबारपटी सारल्या. हांवें तुमकां सांगलां हें कशें, हें कशें. हें साध्य तुका या म्हाका, हें साध्य ब्रदर शरताक, हें साध्य ब्रदर जॉन प्रसादाक, हें साध्य देवाचो उतार धैर्यान प्रगट करतले हर एकल्याक हें साध्य कशें कशें. वडोल सांगलां बाबा शरतान, देवाचो उतार सत मानलेल्या वरवीं.
देवाचे उतार स्वीकार केलेल्या वरवीं पवित्र आत्म्याचे देणे आपणायला, पवित्र आत्म्याची कृपा आपणायल्या. मोर येते पवित्र आत्म्याची येणे केदाळा जाल्यार सांगा. मोर येते मायते पवित्र आत्म्याची येणे या मोर येते कृपा केदाळा भरली. जेन्ना तिने म्हळे कितें म्हळे, मोजे थंय जावं जे कितें सांगलां बापान खरें तें जावं, जे कितें सांगलां बापान खरें तें जावं. मोजे थंय जावं जे कितें सांगलां बापान खरें तें जावं. कोणे म्हळें कितें म्हळें, तुजी खुशी जावं बापा, तुजें राज येवं बापा, तुजी खुशी जावं बापा, तुजें राज येवं बापा, तुजे सवे रावोंक बापा, दी म्हाका तुजी कृपा, तुजे सवे रावोंक बापा, दी म्हाका तुजी कृपा. मोजे थंय जावं जे कितें सांगलां बापान खरें तें जावं. लुकाचो वांजेल 1 वळ 38. लूक चॅप्टर 1 and verse 38. केदाळा पवित्र आत्म्याची येणे मर्यादेन जालें. ऐका. तेदवा मरियन म्हळें पळय हांव सर्वेस्पराची साकर. तेदवा मरियन म्हळें हांव सर्वेस्पराची साकर न तुज्या उतरा प्रमाणे मुझे तें जाव. तुज्या उतरा प्रमाणे आमी कोणाच्यो खबरी आयकून वय गे तशें गी जायत तुवें सांगलें तसंच म्हूण मानता. मरियन कितें म्हळें, तुज्या जुजेन कितें केलें, कोणाच्यो खबरी आयकून ताणें मरियेक सोडलें गी. सांगा, देवाचे उतार ताणें स्वीकार केलें. देखून भावां भयणीनो, जेन्ना तूं आनी हांव आमी देवाचे उतार स्वीकार करता 7 जाणां जाता. आनी जेन्ना तुवें आनी हांवें देवाचे उतार स्वीकार केला, पवित्र आत्मा आमचे थंय येता. पवित्र आत्मा आमचे थंय येवन बिडार करता. जुवांचो वांजेल 6 वळ 60 आनी 3. जॉन चॅप्टर 6 and verse 63. जीव दिवचो प्रेरक आत्म्या. तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत दिवचें, तुका आनी म्हाका आमकां स्वतंत्र करचें, तुका आनी म्हाका आमकां धैर्य दिवचें, तुका आनी म्हाका मती उजवाड दिवचो, तुका आनी म्हाका संपूर्ण जिवीत दिवचें प्रेरक आत्म्यान. मुनीस खंयच्याय उपकाराना मनशान खावून सरबयल्ली कूड खंयच्याक उपकारना. हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची. जेन्ना देवाचे उतार आमी खातां वाचतां जेवतां पियेतां चड आनी चड आयकतां आमकां जिवीत मेळटा. देखून भावान हांवें सुवेर सांगलें, तुमचो आनी आमचो संबंद तुटोंक ना. जावं पुरो आमी एकामेका दोळ्यांनी पळोवंक ना, गरजेचें न्ही. आत्म्यान आनी सतान देवाचे उतार तुमकां तुमच्या मोबायलाचेर आमी धाडटा, देवाचे आशिर्वाद दिवन धाडटा. देवाचे उतार दिसा 2 फावटी बिग जेचेर सकाळीं 11:30 सांजे 7:30 तुमकां आयकोंक पळोवंक तुमकां अवकाश करून दिला. तशें सगळ्या गोंयांत रोफे चॅनलाचेर दिसाक 12 फावटी इंग्लिशांत आनी कोंकणींत देवाचे उतार आयकोंक तांकां सगळ्या गोंयांत अवकाश करून दिला. वेबसायटीचेर सगळ्या संवसारार देवाचे उतार जाय जाल्यार इंग्लिशांत, जाय जाल्यार कोंकणींत, जाय जाल्यार कन्नडांत हर एक दीस पळोवंक आयकोंक वाचूंक समजून घेवंक आमी तुमकां अवकाश करून दिला. आनी आमचो संबंध थोड्यां कडेन मात्र न्ही. संवसारी मनीस चिंतात न्ही, तांचो संबंध काले थोडे गवळी आहात पळय, 1-2 बोकरे 3 बोकड्यो काडून भोंवतात. ते म्हणटात वो म्हजोय हिंड न्ही, आमी हिंड ह्या पंगड न्ही. हांवें सांगलें, सतान आनी आत्म्यान त्या देवा सवें, निजा देवा सवें, खऱ्या देवा सवें आत्मीक संबंध जोडून, आत्मीक एकवट जोडून
आमी आसा आनी ताजे वनी व्हरतो संतोष दुसरो ना. देखून जीव दिवचो तुका, जिवीत दिवचें तुका आनी म्हाका आमकां पवित्र आत्म्यान. हांवें उलयल्लीं उतरांच निमाणे का निमाणे. हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची. जेजू म्हणटा हांव उलयलां ती उतरां तुमकां आत्मीक जीव दितात. उलयल्लीं उतरां आमचे ती आत्म्याची सकत, आत्म्याची कृपा, आत्म्याची जन्म, आत्म्याची देणी, आत्म्याची फळां हाडून भरतात. आनी त्या दाळा तूं बरलाय देण्यानी बरलाय. देखून हांवें घडला न्ही कंतार देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागोरा सर्गींच्या रसनारा आत्म्या पदवेदारा. देण्याच्या दातारा कोण देण्याचो दातार? पवित्र. आणि तो पवित्र आत्मा कोण जावन आसा? जॉन 4:24 जो समांजल 4वा 26वी बोल जॉन 4:24 जावन आसा. कोण? देवच आत्म्या रुपार. जॉन 4:24 देव आत्मो देखून ताका आराधन करतल्यांनी आत्म्यान आनी सतान ताका आराधन करीसय. देव आत्मो देखून देण्याचो दातार कोण? आत्मो. आत्मा म्हणलो देव सर देण्यानी सर संपूर्ण काय भरला. ताजे ते उणेपण ना, ताजे ते अस्कत काय म्हणले ना, ताजे ते कांयच कितेंच मेळ्ळें म्हणलें ना. तो जावन आसा संपूर्ण, तो जावन आसा सगळोच. देखून भावा भयणीनो तो देण्याचो दातार तोच देव आत्म्या रुपार येवन तुजे ते बिडार करताना तुका सत उगडापेन जाला आनी त्या सतान तूं जियेताना स्वतंत्र जावन तुका देवाची सेवा करूंक सतान आनी आत्म्यान तुवें खंयसरी देवाची स्तुती करीत, सेवा करीत, ताका आराधन करीत. देखून तो समार्याच्या स्त्री लागीं जेजू म्हणालो म्हजें उतार सत मन बाये. देखून आमी दीस आनी रात देवाचे उतार दिवन आसा. अशें दिवन आसा कित्याक तुमी आनी गुंडायन समजायचे म्हणून. थोडे टीव्हीचेर आज पळयल्ले. काल म्हाका आमचे प्रोग्राम जाल्ल्या उपरांत 2-3 फोनां आयली म्हाका. आमी हांगा कामार आसले हांव जाल्यार कोणी हांगा येवंक काय वाट विसरता म्हणून हांवें फोनां काडली. आनी टीव्हीचेर कालचें कार्य पळोवन एकली बहीण म्हणाली आयकतना लो उबी जाली फादर खंय. तरी जीव बरलो न्ही. जीव आसल्या मात लो उबी जाता. जीव नासल्यार लो उबी जाता न्ही. मेल्ल्या मनशाची लो उबी जाता जाल्या जाता कितें जायना? जीव ना पळय मू. तरी जीव आसो न्ही आनीक मागीर लो उबी जायची म्हळ्यार आनीक इल्लो जीव बराचे वय मू. आतां बरी उबी जाली वय कितें. इतलें तुमकां समजाता जाल्यार आनीक एक गुणायन कित्याक चिंतनात भाव भयणीनो देवाचे उतार हांवें वाचीचे आयकचे आनीक चड आनी चड जिवीत हांवें जोडीचे. जिजून म्हणलें ती उतरां म्हजे उतार तुमकां जीव दिता जिवीत दिता. हांवें उलयलें उतरांचो जिवीत आसा म्हणा वय की न्ही. ते कित्याक आमी तें जिवीत जोडून फाटीं सरता. देखून ह्या फुडें हांगासर हर एका शनवारा जिवीत दिवची उतरां तुमकां आयको मेळटलीं. हर एका शुक्रारा 3 वरां आमी विनवणेच्या मागण्यांत आसतले पूण हर एका शनवारा हांगासर जिवीत दिवचे उतार भाऊ शरती आसतलो, ब्रदर जॉन प्रसाद आसतलो आनी देवान आनी कोण विसला ते हांगा येतले. आनी देवाचे उतार तुमकां गुंडायन देवाचे उतार तुमकां आनीक चड आनी चड आमकां जिवीत दिवचें, धैर्य दिवचें, बळ दिवचें आनी आमकां आमच्या जिवितांत आदार दिवचे उतार आमी तुमकां दितले. भियेनाकात. हर एका शनवारा कोणाक जिवीत जोडूंक जाय येया. कोणाक आनीक चड आनी चड धैर्यादीक जावंक जाय येया. कोणाक आनीक चड आनी चड स्वतंत्र जावंक जाय येया. कोणाक आनीक चड आनी चड तांकां मेळिल्लें बरेपण हेरां सगळें वांटून घेवंक जाय येया. हांगास आमचे मदें एकलो भाव आसा. देवाचें उतार आयकोन हे दिसून म्हणालो फादर आयकताना बरो म्हाका बरोवन काडून जायना फादर. सगळे म्हज्या ह्या प्रायर म्हाताऱ्या प्रायर सगळे म्हाका मतीन दवरूंक जायना फादर. देखून तुमचे VCD DVD तुमचे आसात ते इन्स्टॉलांत पूण ब्रदर शरताची शिकोवन फादर म्हाका दयाकन दिल्यार हांव आयकोन हेरांक दिता म्हणालो. पळय आनीक बरें मन त्या भावाचें. आपणा जिवीत मेळना हेरांक तें मेळा जाय. आपूण स्वतंत्र जाला हेरांनी स्वतंत्र जाय. स्वतंत्र जाल्याचो अर्थ गर्व न्ही भाव भयण, अहंकार न्ही. कोण निजायकी स्वतंत्र जाला तो मनीस अहंकारी जायना.
कैदी मात्र अंकारी जाता. म्हाका तांणी कैदी जावन दवरलो, आतां हांव शिकयता, आतां हांव भायर आयलो, आतां ताका हांव कैदी करता म्हणटा. तो गर्व. स्वतंत्र जाल्लो मनीस हेरांक स्वतंत्र करता. दोगांयकी बांदून घाला आमची त्या, तुकाय बांदून घाला, म्हाकाय बांदून घाला. हांव कशें म्हणी कश्टांनी घाले आपटोन दापटोन काले म्हणटा ते पिंटोन पिंटोन म्हणल्या बरी कशें सुटलो. अब्बा सुटलो. स्वतंत्र जालो की ना? जालो की ना? आतां तुका बांदून गेल्याक म्हजे वरी सोडोंक जाता की ना? जाता की ना? कित्याक जाता? कित्याक जाता? कित्याक जाता? म्हजे हात बांदून, म्हजे पाय बांदून, म्हजी जीब बांदून. बरें समजता. तेच तुम्ही तुमच्या आत्मीक जिणेक कित्याक वापरिनात? हांव स्वतंत्र जाला, आतां हेरांक स्वतंत्र करचे खातीर, आतां हेरांक देवाचे भुरगीं जावन जिवचे ते भाग फाव करचे खातीर, हेरांनी देवाच्या कृपेंत येवन त्या कृपेंत जिवचे बरी करचे खातीर. देखून स्वतंत्र जालो जेजू. 7 वरवीं तो स्वतंत्र जालो. ह्या संवसारी दृश्टेन तो स्वतंत्र नासलो भावां भयणीनो. संवसारी दृश्टेंत जेजू स्वतंत्र नासलो. आसले जुआंचो वांजेल 18 वर्सवर पिलात ताका उठ बस करता. पिलात जेजूक उठ बस करता. आपणाची पदवी दाखोवन अधिकार दाखोवन जेजूक उठ बस करता. सवालां वयर सवालां घालता. संवसारी दृश्टेंत जेजू स्वतंत्र नाही आसलो. पण जेजू कितें म्हणटा आयका. जॉन 18 वर्स 36 to 38. जुआंचो वांजेल 18 वर्सवर 30 आनी 6 वळींतावन 30 आनी 8 वळ पर्यंत. जेजून जाप दिली, मुझे राज ह्या संसाराचे नाही. आम्ही या संसाराच्या राजांतले स्वतंत्र नागरिक नाही. आम्ही सर्गीच्या राजांतले स्वतंत्र नागरिक. तुम्ही चिंतो बरो वय हांगा संवसारान म्हाका एक कैदी केला, संवसारान म्हाका बंधन घाला, संवसारान म्हाका उठपस केला. जावं पुरो सारकें, तुम्ही चिंचे सारकें. हांव संवसाराचो नागरिक नाही. तातूंत कितें बरयलां? जेजू कितें म्हणटा? म्हजे राज ह्या संवसाराचे राज नाही. मुखार. मुझे राज ह्या संसाराचे जाल्ले जाल्यार, म्हजे राज ह्या संवसाराचे वय जाल्ले तर जुदेवांच्या हातांत हांव पडनाशें. जुदेवांच्या हातांत हांव पडनाशें. मुझे पाटलावदार जुस्ते आसले. तरी जेजू स्वतंत्र. ह्या संवसाराच्या दृश्टेंत जेजू स्वतंत्र सांगा ना. जुदेवांनी ताका बंधन घालूं नये. जुदेवांनी ताका सांकलेनी बांदून घालूं नये. जुदेवांनी ताका काना बांदून जर्मानी माडूं नये. सांगा. तरी 7 जाणां जाल्लो की ना जेजू? जेजू 7 जाणां जाल्लो की ना? जेजू 7 वळखलो की ना? जेजू 7 प्रकट केल्लें की ना? जेजू 7 मानून घेतलें की ना? पूण ह्या संवसारी दृश्टेन तो स्वतंत्र जावन आसले. ताका काम्या बांदून घालूं नये. घालूं नये. काही पासान ताका उठबस करूंक नये. अनासान ताका उठबस करूंक नये. पिलातान ताका उठबस करूंक नये. तरी 7 तुका सुटका दितले म्हणालो जेजू. कशें सुटका? कसली सुटका? मुखार ऐका, मुखार ऐका. पण मुझे राज हांगाचे नाही. मुझे राज हांगाचे नाही. तशें जाल्यार तूं एक राय विचारलें पिलातान. जेजून जाप दिली. हांव राय म्हूण तुवेंच म्हळें. तूं थंय राय पोटार बसलाय, पदवी घेवन बसलाय, अधिकारा बसलाय. देखून तूं चिंता तुजे बरी तावय व्हडल्यान धोलके घेवन बसला म्हणून. हांव राय म्हूण तुवें म्हळें. जेजू कितें म्हणालो? 7 रुजवात दिवचे मुझे काम. हांव आयला सर्गीचे राज घेवन 7 रुजवात जावन 7 रुजवात दिवचे म्हजें काम. ह्या पासत हांव जल्माल्लो. 7 रुजवात दिवंक हांव जल्माल्लो. ह्या पासत हांव संवसाराक आयला. 7 रुजवात दिवंक म्हणून हांव ह्या संवसाराक आयला. 7 मानून घेवंक तयार आसा. कोण 7 मानून घेवंक तयार आसा? तो प्रति एकलो. तो मात्र प्रति एकलो म्हजो ताळो आयकता. आयकलें गे. हांगा बसलेल्या तुम्ही भावांनो आनी भयणीनो, कोण 7 मानून घेता तो मात्र सोम्याचो ताळो आयकता. कोण 7 मानून घेनात ती पेल्याचो ताळो आयकतात, सासूमायचो ताळो आयकतात, गोवाचो ताळो आयकतात, उठ बस करच्या तांच्या तो वडिलांचो ताळो आयकतात.
जेजू म्हणटा कोण सत मानून घेता तो तो म्हजो ताळो आयकता. म्हजो म्हळ्यार म्हजो न्ही, ताजो. देखून जेजू स्वतंत्र, तो भिवंक ना पिलाताक. जेजू भिवंक ना खंयच्याय जुदेवांक. ह्या संवसारांतल्या कितल्याय गर्विश्ट्याक हंकार्याक जेजू भिवंक ना. भियेल्लो सांगा तुमी. हांव कितें विरोध न्ही आसले उलयता जाल्यार म्हाका रावया तुमी, देखून सवालां घालची. भियेल्ले तो, पूण संवसारी दृश्टीन तो स्वतंत्र जावन आसले. पूण तो सत जाणा जावन स्वतंत्र जावन सत प्रगट करतालो. आणि ते सत ताणें मानून घेतले देखून, सत तो स्वीकार करता देखून, सतान तो जियेता देखून बापा सवे आत्म्यान तो एकवटला. बापा सवे तो आत्म्यान तो एकवटला. देखून आमी वाचता हरियपटी तो बापा कडेन संबंध आत्म्या मुखांतर दवरता. लुका संवंजल 10:21 वळ. लूक चॅप्टर 10:21. जेजू आत्म्यान भरला. जेजू पवित्र आत्म्यान भरून बापाक कितें करता, उलो मारता. बापा सवे संबंध आसा करता. पळया लूक चॅप्टर 10:21. तेच घडये जेजू पवित्र आत्म्यातय संतोषान भरून म्हणालो. पवित्र आत्म्यान भरलो जेजू, आत्म्यान भरलो जेजू संतोषान म्हणालो, बापा सर्गा संसाराच्या बापा सर्ग आणि संसाराच्या धनिया जाणत्या आणि बुद्धवंतांतावन लिपोवन दवरल्यो ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडापव केल्ल्या खातीर. पळया आनी पवित्र आत्म्यान भरलो बापा लागीं उलयता. संपर्क पळया. आमी अशें उलोवंक शकता गी. सकाळीं उठोवन ह्या मध्यान रातीर म्हाका खंयच्याय राती खंयच्याय घडये जाग जाताना तक्षण न्हिदेल्या कडेन थंय न्हीद ना, पण न्हिदेल्या हाडले थंय साठ पडल्या कडेनच कितलो वेळ म्हणना अर्गांची स्तुती करची, देवाक उलो मारचो आनी म्हाका पुरासानी जायना. मागीर ऑप्शन तो स्तुती कण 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 आराधन कण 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 परतून न्हीद येता. पडुलीत कळना. देखून जेजू पवित्र आत्म्यान भरून म्हणालो बापा सर्गा संसाराच्या धनिया. आता पळया पवित्र आत्म्यान भरल्या वेळार कोण ताजो धनी जाता सांगा. पवित्र आत्म्यान तूं आनी हांव आमी भरिल्ल्या वेळार जेजू पवित्र आत्म्यान भरल्या वेळार कोण ताजो धनी जालो. सर्ग आनी संसाराचो धनी कोण ताका वाचा लायका ऐका चित दिया. परतून वाच. तेच घडये जेजू पवित्र आत्म्यातय संतोषान भरून म्हणालो. पवित्र आत्म्यातय संतोषान भरून जेजू म्हणालो बापा सर्गा संसाराच्या धनिया. बापा सर्गा संसाराच्या धनिया. तरी ताका संसारान धनी कोण, सर्गार धनी कोण. ते जेजू कितें म्हणटा बापा सर्ग आनी संसाराच्या तरी सर्गार आसतना धनी तूं, संसारांत आसतना म्हजो धनी. समजून घ्या गुंडाळेन चिंतन सारखें समजून घेया. आनी त्या दाळ आमी आत्म्यान आनी सतान बदलल्या वेळार सकट आमी सांगता मागतना तो वड वो वड ही ल्हान ती ल्हान हो तो प्रमुख वो कालें कीळ कोणी जायना भाव भयणीन. ह्या संतोषांत आत्मीक जिणेंत आमी वांटेले जावन आसा. देखून आज हांवें तुमकां सांगचें उलो दिवचो. आमच्या सांगता एका सर्कलांत वृत्ताकार म्हळ्यार एका गोला तातूंत कोण प्रमुख सांगा. आमी सकट एका सर्कलांत उबे रावल्यार तातूंत प्रमुख कोण. आमी एका वृत्ताकारांत सकट बसल्या उबे रावल्या. आतां असल्या सर मनशां पैकी कोणी प्रमुख म्हूण सांगूंक जाता ना. पूण तशें आसतना आमची हर एकल्याची दिश्ट खंय येता आळ्यांगा राऊंड रावल्या आमी सकडांनी एकामेका पळयतना केंद्रबिंदू कोण. या जेजू मुखार या सर्कला भोंवतणी आसलो कोण पयलो कोण निमानो सांगा. जेजू मुखार ताच्या भोंवतणी आसले सर्कलांत आसले कोण पयलो या कोण निमानो आसाय. सकडी ते सत आज जाणां जाया. आमी जेजू समेत एकवटलेल्या वेळार सतांत आमी एकवटलेल्या वेळार आत्म्यान आमी भरलेल्या वेळार भाव भयणीनो आमी एक जाता. एका अन्यचा देवा थंय एक जाता.
आम्ही एका निजा देवाचे खरे आराधन करू शकता. आम्ही एका निजा देवाची खरी स्तुती करू शकता. आम्ही हर एकली एका निजा देवाचं मोग करू शकता. आणि त्या एका निजा देवाच्या मोगान एकामेकाच्या कष्टात सुखांत दुखांत आम्ही वांटेले जाऊ शकता. देखून ते सत तोत्म संपूर्ण काय आमकां दिसता जेजू थंय. जेजू आत्म्यान भरला, जेजू सतान भरला. देखून जेजून खंयचोय बुकांनी वाचूंक ना, खंयची मागणी बरोवन हाडूंक नात. तो केदाळ आत्म्यान आनी सतान देवाचो संबंध दवरनासलो. आनी जेन्ना आपोस्तल देवाचे उतार आयकून आपोस्तल कृपेन भरले, या आत्म्यान भरले, ते कितें करतात? जैलांत आसलो सिलास आनी पाऊल कितें करता? सोम्याक गोलच्यान बूक काडटा न्ही वय मग हो वरूंक विसराले ते. तांचे कडेन नातलो सोम्याक गोलसिया हे स्तुती करा ना महिमा देवाक बूक नातले न्ही. कितें करतात ते? पाऊल आनी सिलास त्या जैलांत तांकां कैदी केल्या वेळार कितें करतात? मध्यान राती आत्म्यान आनी सतान ते आराधन करतात, देवाक उलो मारतात. आनी त्या तांची सांकळी Acts chapter 16 verse 25. म्हणजे धर्मदूतांची कृत्यां 16वा वर्स 25वी वळ. ऐका, आत्म्यान आनी सतान आमी देवाचे आराधन करताना सांकळी तुटतात, चड भानपास तुटतात. देखून तुमकां आमी आपण नेवचे शुक्रारच्या मागण्याक आयल्यार थोड्यांक एक दीस कळल्यार यो फादर आज येवंक जावना. थोडे म्हणटात ना आमकां त्या मागण्या येवंक जाय. थोडे शुक्रार आयिल्ले फादर 2 दीस येवंक जायना. देखून हे दीस हांव येता एक दीस गोवा धाडटा म्हणून तशी येवची आसात. ऐका, Acts chapter 16 verse 25. सुमार मध्यान राती सक्को न्हिदेंत घोरेवन आसतना मध्यान राती पाऊल आनी सिलास मागणे करीत देवाची स्तुती गावन आसले. देवाची स्तुती करनासले. हेर बंदिवान खाण दिवन तांकां आयकताले. बंदिवान तांकां सती नेनांते आत्म्यानी बरोवनांते. देखून चाप्पे हांगा साबार जाण आहात न्ही चाप्पे आत्मोय ना सती ना. देखून आमी बरें करून बंदिवाना बरी न्ही ते कळ्ळें. बंदी जाल्यांत बंदीत जाल्ले न्ही अधिकारी आमरे थंय जेम काडटा न्ही. सिलास आनी पाऊल कितें करता? मध्यान रातीर वडा ताळ्यान आत्म्यान आनी सतान देवाची स्तुती करतात. तर मोगाच्यान आनीक गुणान सांगयत वय बाप आत्मो जावन तुजे थंय बिडार करतना जेजू थंय कसो आत्मो आनी सत दोनी बिडार करनासतना पवित्र आत्म्यान भरलेल्या शिसांत पवित्र आत्मो येवन देवाचे उतार तांकां समजोवन तांकां उगडाप जाल्ल्या वेळार ते कशे धैर्यान भरतात, ते कशे सगळ्या संवसारार देवाचे उतार प्रगट करता. हें सगळें तुमी मोतीक व्हरा. तेन्ना तुका आनी म्हाका आमकां कळटलें आमी सतान आणि तसेच आत्म्यान भरलेल्या वेळार आम्ही देवाची स्तुती करू शकता, देवाची सेवा करू शकता, देवाचे उतार प्रगट करू शकता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया.